प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयजतान आमी पिराचीत काळांत भितर सरता आनी आयचो बुधवार जावन आसा गोबराचो बुधवार. आयज आमी सगळीं आमच्या कपेलार गोबर घेतले हांव आनी आमकां यादनीक जावं दुसरो कोण आमच्या माथ्यार गोबर घालता तो ह्या उतरांनी आमकां उगडास कोत्ता. आनी कसलो उगडास? आमी ह्या संवसारांत सदांच रावूंक येवंक ना. आमचें संवसारांतलें पैण थोड्याच दिसांचें आनी हें मनांत धरून दोन वस्तू आमच्या मनांत हाडुया. यादनीक असो म्हणटा, पिराचीत कर आनी शिवर्तमान मानून घे. आनी दुसरी उतरां म्हणटा, मनशा तूं धूड आनी पोत्तून तूं तेच धुळेंत वेतोळय. ह्या उतरांनी जेन्ना आमकां उगडास कोत्ता यादनीक, हो पिराचीत काळ आमकां कितें करूंक आपयता काय? जसो एक मनीस आपल्याक कितेंय गाडी चलोवंक जाय, मोटरसायकल चलोवंक जाय तेन्ना कितें करता? लायसन्स काडटा. पूण लायसन्स काडूंक रुल्स एंड रेगुलेशन्स पयले गरजेचे आनी ते रुल्स एंड रेगुलेशन्स ताणें शिकल्या उपरांतूच तें लायसन्स फावो जाता. पूण लायसन्स मेळटच मनशान चिंतूंक जाय, आपणाक कितलोय बरो हांव गाडी चलोवं, हे रुल्स एंड रेगुलेशन्स म्हज्या मनांत आसूंक जाय. हांव तर जंय वेता थंय सही सलामतीक पावतलो जाल्यार हे रुल्स एंड रेगुलेशन्स आमकां गरजेचे. आनी आयज अत्मीक जिवितांतूय हेंच आमकां अत्मीक जिवितांत आयज कितें शिकयता? पिराचीत काळ आमकां जे रुल्स एंड रेगुलेशन्स आमकां देवान दिल्यात 10 मानामेंत, तांचे प्रमाणे तर आमी चलत आनी ते तर आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालीत आमी सही सलामतीक बापाच्या गोपांत पावतल्या. अच आमकां उगडास करता. आनी उगडास करतना ह्या पिराचीत काळांत 3च वस्तू म्हज्या मनांत येतात त्यो करूंक प्रयत्न करुया. पयले सुवातेर मागणी. आनी हांव मागणें म्हणटा तेन्ना मिसाची भेट आमच्या जिविताचो माज करुया. मिसाची भेट सदांच आमच्या जिवितांत दवरुया. आनी दुसरी, ह्या काळांत आमकां जायत्यो वस्तू मेळटल्यो, जावं रेतीर, जावं एक बरें कुंसार करूंक, जावं पिराचिताची वाट, कुर्साची वाट, ह्यो जायत्यो वाटो आमकां मेळटल्यो. ह्यो जायत्यो संदी आमकां मेळटल्यो. त्या भाग घेवन आमच्या जिविताचेर नदर घालून तर ताचो फायदो काडुया. दुसरे सुवातेर आपदमावणी आनी आमी उपास करूंक हो काळ आमकां उलो करता. आपदमावणी म्हळ्यार कितें? आमकांच कितें उणें करून दुबल्या धाकट्या सगळ्या आमचो हुस्को धरून, आमकांच कितें उणें करून आमी आमचो गरजेवंतांचो उगडास करून. आनी हें करतना पयले सुवातेर जायते फावटी आमकां जायत्यो संद्यो मेळटात ह्या दिसांनी आमच्या जिविताचेर नदर मारून कितें भाशेन आमचें जिवीत बदलूंक. म्हाका तर कितें बरें लागता, म्हाका बरें करून दिसता, म्हाका आवडटा आनी तें तर म्हज्या फायद्याक पडना, तें दमावंक शिकूया. आनी आमचेच कुडीक थोडें कितें उणें करून तें आमी आमकां सांबाळचें न्हय. जायते फावटी आमी कितें करतात? तें आमकां सांबाळून दवरतात. की उणें केलां तें फुडाराक तें करचें न्हय. तिसरे सुवातेर आमकां जें कितें आमी सांबाळटात त्या गरजेवंतां सगळें वांटुया, तांचो हुस्को धरुया. हेंच करून हो काळ आमकां आपयता. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो, हो काळ किरीत म्हत्वाचो काळ. थोडे फावटी आमी जायते फावटी थोडे फावटी हांव म्हणटा जायते फावटी हो समज आसा, पिराचीत काळांत सगळें बंद करता आनी एक फावट पिराचीत काळ आमचो कबार जातच आमी सारकें सगळें भरून काडटा. हें करचें. जें कितें उणें करतात तें दुबल्या धाकट्या सगळें वांटचें. होच म्हजो आवडो. आनी हो काळ आमकां कितल्या दिसांचो काय हें मनांत हाडुया. जायते फावटी आयज आमी सुरू केला 40 दीस आमकां ह्या दिसांनी हें इगोजमात करूंक आपयता 40 दिसांचो. पूण आमी 40 दिसूच करचे न्हय. 40 दिसां उपरांत सगळें खबर न्हय. आज बुधवाराक जें कॉमेस केलां तें इगोजमातेच्या मोना प्रमाणे 40 दीस करुया आनी फुडाराकूय जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचे परबेक तयार करून
तयारी करून एक बरें कुंसार करून आमी फुडाराकूय ह्यो वस्तू आमच्या जिवितांत चालूक दवरूंक प्रयत्न करुया होच म्हजो आवड मोगचानो गौतम बुद्ध सिद्धार्थ गौतम बुद्ध जल्मलो तेन्ना ताच्या बापाय आर्टिफिशियल वर्ल्ड ताका रचून हाडले ही वॉज अ प्रिन्स आनीक जे कितें जाता तें बरा सरभोवती आंगणातूच ताचें जिवीत जालें दोंगराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया मोगचानो आयजतान आमी खेरीत पिराचीत काळ आमी सुरू करता आनी हो पिराचीत काळ आमी गोबर घालून सुरवात आमी दिता जेजू आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां 3 वस्तू सांगता उपास मागणी आनीक धोणगूण आनी हे उपास मागणी धोणगूण आमी करून कितें करता काय आमी खेरीत भाशेन आमचो व्हडलो जो मिस्तेर आसा द पास्कल मिस्ट्री जावं जेजूचें डेथ रेजरेक्शन आनीक हे आमी समोर उरतले आनी हेच पासो जो आमी गोबर आमी माथ्यार घालता तो म्हत्वाचो 2 वस्तू आमकां शिकयता हे गोबरा उद्देशी पयले सुवातेर की हो गोबर आमी माथ्यार घालून आमी मॉर्निंग करता मॉर्निंग म्हणजे जेन्ना आदल्या काळार आमी पडल्या जाल्यार खेरीत भाशेन जोयल प्रभाती जावं जेरेमायस प्रभाती आपल्या यानीक लोकांक उलो मारून यानीक म्हणटाले जिवीत बोलचे खातीर आनी आपुणूच ह्या गोबरान तेगे भाशेन लढोन यानीक देवाच्या शरणांत घुसताले तेच पळोवन मॉर्टालिटी आनी कितें मनशा तूं दुडींतलो आयला आनी हीच दुडीत तूं बरो तेगे भाशेन तूं येतलो हेंच मनान धरून आमी हो गोबर आमच्या माथ्यार आमी घालता आनी हाचे उद्देशी कितें आमी पातकांतली नितळ निर्मळ जावच्याक होच जावन आसा संदेश आनी नितळ निर्मळ जावन कितें आपणाव जेजूची शिकवण जेजून जे आमकां शिकयलां ती आपणावून आनी सेवेत जात्रेंतल्यान आमी तर दुसऱ्यांक करूंक हो काळ आमकां सगल्यांक हे भाशेन आपयता तर हेच ह्या काळांत आमी करूंक ह्याच देवाची कृपा मागुया